मुखेल बोल जिवीत बोदलात कित्याक सोर्गींचे राज येवचे पावला नियालाक आदार। एका रानांत एक बायल रावताली। ती सदांच एक पेटलोलो दिवो आपल्या घरा भायर दवरताली। तिचो घोव तिका तापयतालो, ह्या रानांत कोणाक वाट दाखयताय, आमचें केरोसीन सोंपता। ती असो जबाब दिताली, आमकां फायदो ना, पूण ह्या रानांतले वाटेर कोणाक तरी ताचो फायदो जाता। खरेंच रागान आपलें घर सोडून गेल्ली तांचीच धूव रानांत सांडटा आनी आखरेक रातच्या पारार ह्या दिव्याच्या उजवाडान परतून आपल्याच घरा पावता। हो आविसवोर जेजूच्या भौशीक वावराची सुरवात, जेन्ना जेजू म्हणटा, सोर्गींचे राज आपणायतली जाल्यार जिवीत बोदलात, परतून देवाशी येयात, कित्याक देवाचें राज मोगाचें, शांतीचें, बोगसोण्याचें आनी बोरवाशाचें। जेजूचो उलोव मनशाक ताची चूक दाखोवंक न्हय, पूण हें आमंत्रण आपले परतून वेंगींत येवन आपल्या सारकें जिवीत जिवंक आनी आपल्या पुताच्या वावरांत बागेली जावंक। आमच्या जिवितांत आमकां कोश्ट आसतलेच, पूण भियोन रागान पळ काडूंक जायना, कित्याक देव इतलो मोग आनी ऊब आनी खंयच आमकां मेळची ना। तर दिसपट्टी मागण्यांत रावुया, देवाचें उतर वाचून कोश्टवतल्यांक पिडेवंतांक पेखवणी दिवया। म्हजो थाराव, बरें कुमसार करून जिवीत बोदलून मिसाच्या बलिदानांत वांटो घेवन जेजूचें राज परगटूंक वावुरतलें।